नमस्कार, हांव नरेश शेणे. आज तुमकां यूथ ऑफ GSBचे पॉडकास्ट सिरीजचा कवपा स्वागत करता. आज आमगेर एक गेस्ट आसा, एक स्वातंत्र्य होराटगार म्हणून क्विट इंडिया चळवळींत भागवहिसलेलो, गोवा विमोचनेक भागवहिसलेलो 95 वर्साचे एक चिरयुवक आमगेलो मट्टार विठ्ठल किनी म्हूण सांगून. नमस्कार किनी माम. नमस्ते. तुमकां आमगेलो यूथ ऑफ GSB शोक स्वागत करता. थँक यू, ऑल द बेस्ट. हागेल विशय कसो म्हळ्यार एक लास्ट इयर आमगेले स्वातंत्र्याचे स्वर्णोत्सव म्हणून सांगून सगळे देशांत मोदीन प्लॅन करून पुरा कडेन स्वातंत्र्य होराट केलेले जनाक वचून मेळचे हे पुरा कार्यक्रम जाल्ले जिल्हाडळितातून. हागेल घर कडेन गेलेले कडेन हागेल भाड्याघराक DC तुका एक हांव 5 सेंट्स जागो करून दिता म्हणून म्हणाल. म्हाका किण मामान सांगून कळलेलें न्ही. म्हाका त्या टायमार तागेर ओट्टू चमकलेले आमगेले शासक आशिल्ले आनी शासकान सांगिल्लें तेन्ना ह्यो किण माम सांगता की तुगेल 5 सेंट्सा खातीर हांव स्वातंत्र्य होराट ज्यो क्विट इंडिया ज्यो भागवहिसलेले न्ही हांव देशा खातीर केलेले म्हणून तसल एक स्वाभिमानी 95 वर्साचे आमगेले किण माम कशें हें क्विट इंडिया चळवळींत तुमगेले भागवहिसलेले कशें येयले तुमकां हें हांतू कसं मोटिवेशन पुरो जन तांचितल्याक न्हू थंयचे खावन जेवन आशिल्ले टायमार असल एक होराटा वचूका असल एक काम करका म्हणून तुमगेल्या मनांत येवच्या कारण कसं जालें की मुख्य जावन हांव कासरगोडान तुमी गेले वामन शेणे म्हणून आशिल्लो तो काँग्रेसांतूय आशिल्लो तो. नंतर तो आमगेले RSSाचो कार्यवाहक जावन आशिल्लो कासरगोड तालुक्याक. तशें जावन ताणें म्हाका RSSान इंट्रोड्यूस करून दिलो. तशी हांव RSSा निमित्ती आनी बाकीचे आमगे RSSा हांनी ते 42 मुवमेंटांत भागवहिसलो म्हळ्यार सत्याग्रह थंय करचें कशें म्हळ्यार तितलें आशिल्लें. एकाकल्यान येवचें सत्याग्रह करचें आनी ते आमी तांगे लोट म्हापशे वचून तांगे स्लोगन घालून तांकां आमी प्रोत्साहन दिवचो. आमकां देश बिट्टू तोलगी म्हणून हय तांतू मात्र न्ही तांत भारत माता की जय चड आमगेलें स्लोगन भारत माता की जय वंदे मातरम. तें आयकून पोलिसांचें एक हें येता तांणी घालून आमकां मारता तीच आमी धांवन वता तितलेंच. आमगेले आमी कांय वचून तांत इनवॉल्व जायना ती जाल्यार तांणी नायिल्ले थोडे पॅम्पलेट्स आनी वांटचे आमगेले स्टुडंट्स आमी ओट्टू करून आमी पॅम्पलेट्स वांटचे पॉल पोस्टर हातान बरोवन लावचे. हें काम मात्र आमी केलेलें नवीनगड कसलें न्हय. आमी स्टुडंट्स जाल्यार हय तें करून कशें जालें म्हणटा तांतू आमकां तांणी अरेस्ट करना आशिल्लें. हेच्या मुळे आमी सानप्राय म्हणून तशी तांतू मात्र भागवहिसले. त्या भागवहिसुचें कारण मेन कारण म्हळ्यार RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ. प्राय कितली किन मामा तेन्ना म्हाका 13 वर्सां 42 केलें हांवें 13 वर्सां. मागीर त्या मुवमेंटान देखून स्वातंत्र्य कसं नाही आमकां देश कसो जालो आमकां हें कशें म्हणून मागीर कळलेलें ना तें दवरचें आमकां कसं नाही वचना. त्यामुळे आमकां शिक्षणाची ब्रिटिशान जाल्या देखून आमकां तें कळचें भारी कश्ट जालें. देश विभजन जाल्लें इंडिया पार्टिशन जावन म्हळ्यार आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें तशीची पार्टिशन जाल्लें तेन्नाचे कशें आशिल्ले देश एक तुगेले केन्ना तशें म्हणाले देश गांधी ते सत्याग्रह अहिंसात्मक सत्याग्रह तांतू जनांक भारी खुशी जाली. इत्याक म्हण सांगल्यार आमगे सादारण जनांक सामान्य जनांक कशें म्हळ्यार क्रांतिकार करून अहिंसे करून करच्याक आमकां मन ना. आमी सामान्य जन आमी पेट खावन जाल्यार आमी कसाय देशा खातीर काम करचें तयार आसले. तशें जावन गांधीन तागेले सिंपल ड्रेस जेना वचून मेळ्ळो ताणें तें एक हें दिलेलें ताणें कॉल दिलेलें दिलें जेन पिशीशे जावन आयले मुखार आयले
येवन सत्याग्रह करून प्रारंभ केला. त्या हांव सांगचें कशें म्हळ्यार जेन्ना पल्स सम स्टडी केलो गांधी ಗಾಂಧಿನ ಜನಕ್ಕೆ ಗಂತು ನಳ್ಳೆ हां, ಸಗಳೆ ದೇಶ ಅಂತೂ ವಿಂಗಡಣೆ ಹೋರಾಟ ಜತ್ತशिले ಒಟ್ಟು करून ಗಂತು ನಳ್ಳೆ ಕೆಲರಿ विभजनेक तोचे कारण म्हणताची विभजनेनंतर कसं कसं चलली देश आणतो कसं कसं पळोवच्या मेळ्ळे म्हणलेले विभजने नंतर खराड सिट्युएशन कळना थंय लोक आयले हांगा सगळे देशांतू मर्डर हें जावच्या लेख नाशिल्लें. तशें पाकिस्तानांत जाल्ले कुडले पाकिस्तानांत पूण हिंदुस्तान पुरो धांवन येवचें सुरू जालां. तें कितलें तें जालें म्हळ्यार हांगा गव्हर्मेंटाक भारी कश्ट जालें. तेन्ना जनांनी संघान संपूर्ण तांगे शक्ती घालून त्या देशाक तांकां आयिल्यांक एटलिस्ट खाण जेवण ड्रेस्सू सगळ्यांक तांकां दिवची तशी वेवस्था केली. सगळे ऑल इंडिया बेसिसार प्रत्येक शाखेंतू संघांतू प्रत्येक गांवांत वचून घर घर कडेन वचून आमी संग्रह करून रयल्यार आमी हांगा दिल्ली पेटयनार. तें पळयता भारी खूश दिसता. कशें म्हळ्यार जेन्ना स्पॉन्सर आमी केलें तांणी दिलेलो सपोर्ट तांणी दिलेलें हें पळयतना आमकां भारी खूश जाली. तें थंय वचून क्रम प्रकार थंय विस्तार हें जालेलें पण आयकून आमकां आनीकय खूश जाली. संघान तूं कसं जबाबदार आशिल्ली किन मामाक म्हाका संघान तूं तें गेळ म्हाका कशें म्हळ्यार संघान म्हाका हांव खाली एक घटनायक हजी 43 इस्वींत कशें जालें म्हळ्यार गुरू जयलो खंय कोडयेला आयले चवळी हांगा आतां मनोरमा हॉटेल म्हण आसना थंय हांगा जनार्दन माल म्हण एकलो आशिल्लो एडवोकेट तागेलो एक बंगलो आशिल्लो. त्या बंगल्यांत गुरूजी येवन त्या दिसा राबिल्लो थंय. तेन्ना कशें जालें म्हळ्यार म्हाका हांव चिके एक्टीव आशिल्लें देखून म्हाका तें सदाशिव प्रभूनी भास्कर कामत म्हण दोग जाणां तुमगेलो शिक्षक हें जावन आशिल्ले. तांणी केन्नाय कशें म्हळ्यार हांव केन्ना तागेलो ओटू वचचें तांणी म्हाका हांगा हाडलो. तेन्ना ओटू एक 50 जाणां भितर आमी आशिल्ले. त्या हांगा बैठकांत कशें जालें म्हळ्यार आमी सगळे हें जालें गुरुजीन भाशण गुरुजीन मार्गदर्शन सगळें जालें. मागीर हांव कशें म्हळ्यार एकडे तेकडे भोंवतलो आशिल्लो. गुरुजी येयलो खांद्यार हात घालो. तेन्ना म्हाका आश्चर्य म्हाका कशें करचें म्हणून म्हाका कळ्ळें. तेन्ना ताणें म्हाका भारी तंद करून रयलो. तूं कसं नांव नेमगें हें नेमगें घटना आयकूं सगळें हांव ताका तंद करून व्यवस्थित आमी पळय भिवू नका तुगेलो भास म्हाका गोत्तस मिगेल भाशेन तुगेलो भास भारी तंद म्हाका करता तुगेलो भाशेन उरलें हें म्हणून ते कशी गुरुजीक आमची केली तशी न्ही ताणें म्हळ्यार मराठ्यान गुरुजीले व्यक्तित्व कशी आशिल्लें गुरुजीलें व्यक्तित्व हांव सांगलो तागे आमी एक्सप्लेन करूं सादना. तसलो एक मनीस तो कशें म्हळ्यार तूं संपूर्ण हें सांगची म्हळ्यार तो एक्चुअली आध्यात्मीक मनीस तो. ताणें कितलें म्हळ्यार ताका गुरुजी म्हूण नांव येयलें कशें म्हळ्यार तो बेनारस हिंदू युनिवर्सिटी शिकिलो. थंयची राधाकृष्णन आसा म्हणून तागेलो शिशवो कळना ते आनीकय चड ताका तें आध्यात्मीक मागीर तांणी गुरुजी म्हणून आपोवचें सुरू केलें. लेक्चरर जावन आशिल्लो मागीर तशें जावन गुरुजी सगळ्यांक गुरुजी जालो. तशी तुका संघाचे हिन्नेले तुकून आयिल्ली निमित्त तुगेल मम्माले एक तुका छत्रछाया आशिल्ली निमित्त तुका संघा वासाण आयली. संघा निमित्त क्विट इंडियान केल्लें. क्विट इंडियान नंतर स्वातंत्र्यान तूं तंतय मेळ्ळो संघा वाटे एक्टीव आशिल्लो. गोवा लिबरेशनान तुगेलो रोल कसो तूं एक्टीव आशिल्लो म्हूण आयकलां म्हळ्यार मेन कशें जालें म्हळ्यार आमगे देशांत सगळे स्वातंत्र्य मेळ्ळें. हेचें म्हळ्यार कारण कशें म्हळ्यार एक सत्याग्रह दोनूय कारण म्हळ्यार क्रांतिकार क्रांती ओट्ट जावन हें जालें. तिनूय कशें म्हळ्यार ब्रिटीश सेकंड वर्ल्ड वॉरान थर्ड रेट जावन गेले संपूर्ण चलवले. तांकां खसनूय करूंक जाय न्ही. हांगा चळवळी पळोवन तांणी कशें केलें म्हळ्यार आमकां चर्च तयार नाशिल्लो ॲटलिना आमकां स्वातंत्र्य दिवचें म्हूण केलें. हेच्या म्हळ्यार आमकां हांगा न्हय म्हूण जाल्यार बारीक कश्ट आसा. हांगा
हांगा मुंबय तूं नेव उठयली हांच्यान सुभाष चंद्र बोस सरेंडर जावन आशिल्ले आमगेले सैनीक आशिल्ले न्हू तांकां ओट्टू घेवन तो कलकत्ताला थंय आयलो तेन्ना आनी भिल्ले तशें जावन ते जेवन गोवा कशी व्हरले म्हणून गोवाचे सांगता 55 इसवी 55 इसवी गोवाची मुवमेंट तशिल्ले तांणी सत्याग्रह केला जाल्यार हाण तो सालदारस न्हय तो भयंकर डिक्टेटर ताणें ते कंप्लीट एकपटी सापयले तेन्ना आमकां स्वातंत्र्य करतना आनी पक्कनी कोणाक मना वचनी कळ्ळें ते हैदराबाद जाल्यार हें सगळें केलें जाल्यार गोवा मात तशी व्हरलें कोणाक कळ्ळें गोवा वापस लिबरेशन जेवचे 55 तूं मुवमेंट जेवन गोवा भारता ಒಟ್ಟು मेळ्ळे ताका मेन कारण होराट कोण सगळे देश कशें म्हळ्यार मेन कारण कशें म्हळ्यार थंय एजिटेशन वापस सुरू केलें तांणी हांगा येवन महाराष्ट्रांत कॉन्ट्रॅक्ट चड आशिल्ले देखून महाराष्ट्रांत काँग्रेसान तांचो अत्रे म्हूण एकलो आशिल्लो रायटर आनी पत्रकार तो भयंकर फायरिंग स्पीच तेगेलें तेन्ना पडलेलो ताका तेन्ना ताणें ಒಟ್ಟು करून पुरा पार्टीस जनसंघ आनी पुरा काँग्रेस कम्युनिस्ट पुरा जनां ಒಟ್ಟು करून ताणें गोवा लिबरेशन पार्टी म्हूण समिती म्हूण केली ताणें तें केलें मात न्हय सगळे देशांत पुरो वेवस्था जाली तशी जावन आमगे हांगाय जालें कोडयेलान त्यो केल्ले घाटेले नेतृत्व नारायण शेट्टीलें आमगे तर हांवें थंय गोवा विमोचन समिती हांवें स्टार्ट केली हांव ताचो कोशाध्यक्ष जावन आमगेलो काँग्रेसाचो फुडें काँग्रेस आशिल्लो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी जिल्हा प्रेसिडेंट जावन आशिल्लो आमगेलो आनी MLA थंय जालो तो ताका आमी प्रेसिडेंट केलो तशी कम्युनिस्ट दास सेरीकार म्हणून ताका सेक्रेटरीन केलो आमी तशें हांव एक कोशाध्यक्ष जावन तांणी हें केलें तुगेलें आतां हें पुरो तुगेलें सार्वजनीक जिवन तूं पत्रकर्तो म्हूण आयकता तुगेलें कशें जालें पत्रकर्ता हिंगेलें कशें तुगेलें पत्रकर्ता म्हळ्यार कशें म्हळ्यार फस्ट हांव फुडें मेन 47 इसवी देखून ऑर्गनायझर आनी विक्रम हांव घेतलो आशिल्लो संघाचे विशीं संघाचे तांत तशें तितले हे संदेश आर्टिकल्स भारी खुशी जाता आशिल्ले तशींच हांवें न्यू एज म्हणून कम्युनिस्टान एक ऑर्गनायजेशन हें आशिल्लें पेपर आशिल्लें तें मागीर हाडयत आशिल्लो हांगा दाखोवन तांणी एक कन्नड पेपर आशिल्लें तांगेलें भटू केन्ना हायस्कूल येदोळ तांगेलें प्रश्न हें आशिल्लें तें मागीर हाडयतलो तें हांव सगळें स्टडी करता आशिल्लो तें स्टडी केलें देखून म्हाका आनीक सुलभ जालें कशें म्हळ्यार आमगेलें मात पळोवन न्हय बाकीच्यान कशें आसा आमी समज कितें म्हळ्यार पळोवचें क्रिटिसायज करता जाल्यार आयकूंक तेन्ना कळचें आमी खंय समजावं कामां विशीं त्या मातशें हांव केलें देखून म्हाका भारी प्रयोजन मेळ्ळें मागीर तुगेलें एक बुक हांव म्हळ्यार म्हगेलें अन्नान तेन्ना घेतिल्लें हांव पळयलें उडगास आसा हें भगवद्गीते कोंकणी म्हळ्यार कन्नड लिपी कोंकणी ट्रान्सलेशन श्लोक पुरा कोंकणीर कोरून तेन्नाची किणी मम्मान 1989 रिलीज करून हें पुरा तेन्ना मस्त बारी चालतीर आशिल्ली हें तूं तेन्ना अटल बिहारीक दिल्लें म्हूण हांव सांगिल्लें आयकलां ताणें इमिडिएट हें करून बरोवन दिलें म्हाका थंय तागेलो एक संदेश तुगेलें आतां हें 95 वर्सां तुगेलें आतां हें सगळें जिवनांत तूं एक विसरूं जायना कसली एक घटना आमगेल्या ऑडियन्साक सांगची तसलें कसलें आसवा कसलें म्हळ्यार फस्ट गुरुजीला आशिर्वाद तें एक घटन त्या दिसा तें विसरूंक सादिना ताणें म्हाका फाटीं हात घेवन म्हाका केलें ताणें सांगिल्लें आनी तें सांगून तें हें करूंक जायना दोनीचें अटल बिहारीन स्वता बसून म्हगेलें 5 श्लोक आयकून ताणें केलें भगवद्गीतेचे कोंकणी भगवद्गीतेचे त्या विशयी सांगून म्हाका तें आनीक तुगेले कारण ताणें श्लोक सांग म्हणलें सांग ताणें पळय 5 श्लोक सांग ताका संस्कृतान ताका गोतस पळय आनी अर्थ सांग म्हणून ताका तितली खूश जाली की
भाटी मान बरोवन दिवन तेमकां सुपर छान मागीर तुवें आनी एक हांव हें सांगचें कशें म्हळ्यार मागीर भातू लागता तो हांगा अमेरिकांत रिटायर्ड जाला काय तो भगवद्गीते क्लासीस करता आसा ताणें म्हाका फोन करून सांगलें तुमगेले भगवद्गीते हें करून म्हाका सांगूंक भयंकर सुलभ जालें मरा तें म्हाका भारी खूश जालें म्हणून ताणें एक दिवस रात्री फोन करून म्हाका सांगलें तें नांव लागलें मिगेल सार्थक जालें बरें येयलें खाक काम म्हणून केलें नांव नंतर आनेक सांगता आमगेले योगेश भट आसा नांव तागेलो अम्मान योगेश भटान 100 रुपया दिवन घेतली अम्मान ताका क्वेश्चन केलें मरा 100 रुपया दिवचे म्हळ्यार तसो ताका ताका 20 रुपया मारता आमी ताका ताणें सांगलें की आमची केल्यान बरें येयलें जालें कोण पळया म्हणून वाजलो न्हू तिणा कापून सामकें भारी खूश जालें म्हाका ह्या नमुन्याचें हांव लेखनी आमची केल्या ह्या नमुन्यान तेंचो बरयला म्हणून हांव लेखनी म्हणून ताका म्हाका हाणें योगेश भट मिगेला सांगता ताणें सांगलें काय अन्नाकय वाजून सांग ताणें ताजें एन्जॉय करा म्हणून तशी त्या सगळे इन्स्टन्स आयकता म्हाका भारी खुशी आमगेले ऑडियन्साक कसले एक संदेश आसवा आमगेले एक यूथ ऑफ GSBचे आमचे केले सगळे देशांतू विदेशांतू हे कार्यक्रम पळयताचे तांकां तुमगेले कसले एक संदेश म्हळ्यार आतां संदेश म्हळ्यार एकच मी गेले आतां हांव सांगचें कशें म्हळ्यार म्हाका रिसंटली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनांतू म्हाका हें केलें सन्मान केलो तांचो कशें म्हळ्यार स्वातंत्र्य होराटगार आनी फूड स्वातंत्र्य होराटगार मेल्ले आसले तांगेले कुटुंबाक आनी नॅशनल लेवलार सैनीक आसना तांगेले कुटुंबाक तांणे मेल्यार तांगेले कुटुंबाक हें सन्मान केलो तातूंत म्हाका प्रथम जावन तांणी म्हाका सन्मान केलो तेच्या म्हळ्यार हांव 95 वर्साचो आनी हांव स्वता आशिल्लें पूण तांणी म्हाका सन्मान केलो तेन्ना हांव तांकां एक सांगलें आमगेलो गणेश कार्णीक प्रिसायड करून आशिल्लो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशना कडेन ताणें मेयर आनी कडेन आशिल्लें तेन्ना हांव एक सांगलें कशें म्हळ्यार एक मिगेल्या एक देशा खातीर सप्तसूत्र म्हणून हांव बरयलां तें वाजून सांगलें हांवें तें वाजून सांगून म्हाका तांकांय भारी खूश जाली गणेश कार्णीक भारी खूश जावन पांय दवरून ताणें मेला हाडली म्हणून आमगेले ऑडियन्साक तुगेलें सप्तसूत्र कसं म्हणून आतां हांव तेंच्या बरोवन हाडलां तें सप्तसूत्र सांगता राष्ट्र देवो भव भारत माताले सुपुत्र जावन आशिल्ले आमी सर्वांनी तांतूय मुख्य जावन आमगेले योजनांनी पालन करता जाल्यार सप्तसूत्र हांवच बापसूंक गुरू आनी गुरुवर्यांक आनी मालगड्यांक गौरवपूर्ण श्रद्धा भक्तीपूर्वक नमन विद्ये ज्ञानांक निरंतर अध्ययन आरोग्यपूर्ण जीवनांक सूर्यनमस्कारो आनी योगाभ्यासाचें आचरण वैयक्तीक चारित्र्य आनी राष्ट्रीय चारित्र्याक धड संकल्प मादक द्रव्य मद्यपान बीडी सिगरेट संपूर्ण त्याग करूंक दृढ निर्धार मातृभाषे राजभाषे आनी संपर्क भाषे करून शिकूंक दृढ संकल्प जाती मत पंथ भास प्रांत्य पक्ष हे सर्वय सोडून आमगेले सर्वांकय भारतीय म्हणून आशे नळाली भारतांबले सर्वतोमुख अभिवृद्धीक कटिबद्ध जावका हें सप्तसूत्र आनी आमी कोरया राष्ट्र आराधन तनानी मनानी धनानी तनु मन धन जीवनानी आमी कोरया राष्ट्र आराधन आमी कोरया राष्ट्र चिंतन वंदे भारत माता की जय वंदे मातरम राष्ट्र देवो भव तुम्ही तुमगेले अमूल्य समय दिवन तुमगेले अनुभव आमगेले ऑडियन्सा लागीं शेअर केलेल्याक हृत्पूर्वक धन्यवाद नमस्कार कीण मम्माले सप्तसूत्र ऐकल तुम्ही
कीण ममाल सप्तसूत्र जीवनाक आम्ही कशी पालन करची म्हणून म्हणून आम्ही आज तुकून संकल्प घेऊया. तशीची कीण माम एक 95 वर्साचे एक हिरीजीव तागेले एक नंबर आम्ही अंत घालताची तुम्ही एक फोन करून ताका विशी करका तागेला आशीर्वाद घेवका कोड्याला आयल्या री तागेले एक ताका वचून मेळका तागेला आशीर्वाद घेवका हे एक आमगेले एक कल्पने हे हाजी निमित्त ताका ताणे समाजा खातीर देशा खातीर केलेले कामाचे ताका एक सार्थकते पळोवका ताणें ताका 95 वर्स ताका आमी सपोर्ट करता पूण हांव सगळ्यांक आमगे टिमा तर्फे निमगून घेवन धन्यवाद समर्पण करता. नमस्कार.